आमचे सरकार रान हक्का बद्दल गंभीर आसा। सुमार 700 सनद आमच्या सरकारान दिल्यात। उरिल्ल्या जाग्यार घालपाक आमचो सरकार वावुरता म्हण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत उलयला। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आमी जे म्हणटा की भगवान बिरसा मुंडा हांच्यानी तेन्ना लोकां मदीं पावोवपाचो अवेरनेस विशेष करून तांच्यानी म्हटलें की जल जमीन ह्या दोन विशयाचेर ते खूब सेन्सिटीव आशिल्ले। आमचेय सरकार तितकेच सेन्सिटीव आसा आनी म्हणून तर फॉरेस्ट राईट एक्ट हाच्या अंतर्गत तांच्यो पुरात केंद्रात सुद्धा म्हणजे तांच्यानी वेगवेगळ्या राज्यांनी जे जमनीचे राईट्स आसा ते जमनीचे राईट्स आमच्या लोकांक दिवपाची सुरवात ही जाल्ली आसा। म्हाका खूब खोस भोगता म्हज्या फाटल्या 3 वर्षाच्या टेन्युअरात बाब गोविंद गवडी मंत्री आशिल्लो ट्रायबल ताज्याय तेन्नाच्या टेन्युअरात हे काम आमी सुरवात केले आनी जवळपास 700 ते 750 लोकांक आतापर्यंत आमी सनद दिवपाक शकले। 10,000 लोकांचो क्लेम आतापर्यंत आसा इन्क्लुडींग कम्युनिटी क्लेम, पण आमच्या येता ते ह्या टेन्युअराच्या पयली सोंपच्या पयली सगळ्यांच्यो क्लेम्स ज्यांचे ज्यांचे पेपर सारखे आसात त्या सगळ्या जाणांक तांचे जमनीचे राईट्स हे दिले वयतले। ती हक्काची जमीन आसा, तुमची जमीन आसा, म्हणून तर हे राईट्स सगळ्यां कडेन दिले वयतले। पण ते दिता आसतना हांवें एकूय आनी एक गजाल मुद्दामून नमूद करता। आमकां जी जमीन दिता ते आमचे घर आसा म्हणून दिता, आमकां जी जमीन दिता आमचे पारंपारीक रित्या भात शेती आसतले किंवा काजू शेती आसतले आमी ते करता म्हणून दिता। बट ती जमीन जर आमी विकपाचो प्रयत्न केलो, दुसऱ्याक दिवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार परत तेजो फायदो वो आपल्या फुडल्या जनरेशनाकूय जावचो ना। आनी थंयसरलो परत आमी म्हणटा की थंयसर इतर लोक जर रावपाक आयले जाल्यार थंयसरले इकॉनॉमिक्स बिगडटले। म्हणून तर आमी कोणीच अशा पद्दतीच्यो आमकां मेळिल्ल्यो जमनी ह्यो दुसऱ्याक विकच्यो न्ही हे म्हजे सरळ म्हणणें आसा आनी विकपाकूय मेळपाच्यो ना त्यो। म्हणून तर फॉरेस्ट राईट एक्टच्या अंतर्गत जाता तितके बेगीन सगळ्यो जमनी ह्यो आमी ट्रायबल भावांक आनी जे फॉरेस्ट राईट एक्टाच्या अंतर्गत येता ह्या सगळ्या जाणांक दिवपाच्यो आसा।